सगळ्यांक तूं काम देव करसाचें, सगळ्यांक माय म्हाका चवकार. आनी आमी जाणां की जेजू आमचो सगळ्यांचो बापूय. खरेंच आमकां हें बाप हो जाला 2 वर्सांनी जायते उंचा पळय वयर सगळें जाल्ले जायते जाणां पयली आमच्या बदल दादली पूण आमकां देवान आनी जेजू म्हणटा आयसाय 41 तर तूं भिये नाकाय हुस्क्यान गाबरून पण वचो नाकाय कित्याक हांव तुज्या सांगता आसा आनी हांव तुजो देव हांव तुका सांगता आनी तुका हांव बसून दिता पयसलो आलेल्या हेच खातीर आमकां देवान एकट्या खातीर सगळीं आमी देवान आमचे आग विरभाव ताका आमी दिनसुया आज तुका दिवस ಅದೇನೋಡ್ತೇವೆ. Bye.
Oh.
kami khusyuk kami doya. Dewasa boleh buat hati. Jika ni amci, amci semesta ini boleh ni, tak kami dewasa ya. Oh,
खेरीत भाषेन देवाक आर्गां दिवया। आमचे बापा स्वर्गीचा, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकड्यां पोचिता तशी आमची पात्रां घोस, आनी आमकां ताल्लें करूं दिवं नाका, पूण वायटांनी आमकां धन्यवाद। सायबीण मांय आमची आस करी, तिचे मजतीन आमी आयज क्वेट कोंकणी मोगी तांच्यो जायत्यो येवजण्यो आसात। ह्यो येवजण्यो सायबीण मांय फुडें व्हरूंक केरीत भाशेन कोंकणीचो वावर ती फुडें व्हरूंक वावुरतात। हो वावर खरेंच फोलादीक करूंक सायबीण मांय आपलो आदार तांकां दिवंक। तशेंच हांगासर एकठांय जालोल्या दोर एका भावा भयणां आमी दीन वाचता केरीत भाशेन फूल ना पाकळी दिवन जायते भावा भयणांनी आदार दिलोलो आसा। आनी अदीक करून दुसऱ्या पोरदेसान फेसबुकार लायव हें जाताना जायत्या जाणांनी वांटो घेतलोलो आसा। तांचेय पासत आमी मागता केरीत भाशेन सायबीण मांय आमी दीन वाचुया। नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस फोर तुजे कांय आसा आनी सगळ्यांना केरीत भाशेन ही तयारी आनी ही मांडावळ बरे भाशेन चालवल्या पासत आमी देवाच्या बरेपणा केरीत भाशेन आमी मोहिमा दिवया। मोहिमा बापा पुत्राक आनी पवित्राज्ञा आदि आता सदस्य ह्या वेळार आमी आमची
गोयचे फामादगायन सांता सी साबियरा मुचेरा वडा भुसर गए लूट करी नाका सगळे लायनीन वसोन ते चढे।